प्लास्टर ऑफ पॅरिसाच्या मुर्त्यांचेर कायमची बंदी हाडटले जाल्यार गणेश भक्तांनीच फुडाकार घेवपाक जाय। पीओपीचे गणपती पुजप गणेश भक्तांनी बंद केले जाल्यार हो प्रश्न कायमचो सुटावो जातलो, अशें स्वता मुर्तीकार आशिल्ले मयेचे आमदार प्रेमीन शेट हाणें म्हणलां। चवथ लागीं पाविल्ल्यान आमदार प्रेमीन शेट सध्या आपल्या पारंपारीक चित्रशाळेंत वेळ दितात। गणपतीच्या मुर्तींक रेखणी काम करपाक ते फाकीवंत कलाकार जावन आसा। चवथ लागीं पावल्या, सगळेच जाण चवथेच्या परबेची नेट्टान तयारी करपाक लागला। रुचीक खाणा जेवणा सयत गणपती सामकाराचे मखर, देखावप, फोली लावप, तशेंच घरकाम, नवीन कपडे, नवीन वस्तू विकत घेवपाची उमेद सध्या गोंयभर सगळे कडेन पळोवपाक मेळटा। गोंयचे नागरिकां सयत राजकारणी लेगीत ह्या परबे खातीर वेगवेगळ्यो कार्यावळी आंखतना दिसतात। मात आपल्या कलेंतल्यान गणपतीची रेखणी करपी मयेचो आमदार प्रेमेंद्र शेट सध्या तांच्या राजकीय वांगड्या सयत मयेच्या लोकां मदीं लेगीत उमळशिकेचो विशय थारला। एक बरो आमदार म्हण ताणें नामना मेळयल्याच, मात एक खर कलामोगी म्हण थळावे ताका पयलीं सावन वळखतात। गणपतीची रेखणी करपाक सध्या तो बरोच बिजी आशिल्ल्याचें चित्र ताच्या घरा गेल्यार पळोवपाक मेळटा। गणपती तयार करपा सयत तशेंच गणपतीची रेखणी करपाच्या कामांत सध्या तो गुंग आसा। गोंय ही कलाकारांची खाण अशें म्हणटात, ताचोच प्रत्येक राजकारणी असून कलेक म्हत्व दिवपी मयेचो हो आमदार प्रेमेंद्र शेट। गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत। पीओपी मूर्ती आता तशें गोंयांत गेल्यार 7-8 वर्सां जालीं खुबशे तांचो प्रमाण विक्रेचो प्रमाण वाडलेलो आहा। आमी सातत्यान हेजेर सरकारा कडेन निवेदनां दीत आसता की पीओपीची विक्री बंद जावपाक जाय, पण तरी पण जे लोक आतां हे हाडटा मूर्त्यो ह्यो लोकांक फसोवन हाडटा। म्हणजे पीओपीचे दसून ते शाडू मातयेचे आसा अशें म्हणून सांगून लोकांक फसयता। हे फसवणूक कशी जाता, जे धंदेवाले आसता पळय हे पीओपीचे मूर्ती हाडून विकणारे ते लोकांक सांगता की ही पीओपी नसून ती शाडू माती आहा, अशी फसवणूक जाता तेंची लोकांची। लोक भावनीक दृश्ट्या लोक हितून फसता अशें आसा। पण लोकांक बी तरीच आमचे अखिल गोवा चिकटमाती मूर्तीकार संघटना आहा ते सगळे आता जवळ 700 आमचे मेंबर्स आहा तितून, म्हणजे सगळे 700 कलाकार जे मूर्ती तयार करतात चिकटमाती पासून, आनी ते मूर्ती आमच्या गोंयांतूच म्हणजे आजूबाजूच्या गांवांनी विकतात ते। आता लोकांक जे आव्हान आहा की लोकांनी जी चतुर्थीची जी मूर्ती पुजता ती मूर्ती चिकट मातीपासून तयार केलेले मूर्तीचेच पूजन जावचें अशें सगळ्यांनी जर विचार केलो जाल्यार हे प्लास्टराचे जी विक्री आहा ती ऑटोमॅटिकली बंद जातली।